नमस्कार पळोवणाऱ्यांक येवकार। हो जावन आसा कदंबा बस टर्मिनस पणजे हांगासरलो आनी तुमी पळयतात ह्या बस स्टँडाच्या एंट्रन्साक रस्त्यार पडलेले पॉटहोल्स कितके खतरनाक पॉटहोल्स ते तुमी पळोवपाक शकता। बाई तुजें नांव कितें? विवेक। आनी तूं हांगा टॅक्सी चलयता? म्हाका सांग कदंबा बस स्टॉपाचेर सगळ्याक खुणकुलां पडल्या ते तुमकां त्रास जायना? मागीर भितर चड आहा बशी रावता खंय ते खंय? म्हापसाची बशी बावशी आनी टिकेट कावंटर हां थंयसर। आनी मागीर ते आतां कांय करप ना तर कोण करपी? कदंबाची रिस्पॉन्सिबिलिटी ना। तुमी सांगूंक जाय न्हू। कोणाक सांगतले आमी? गाडी हालता बिलता म्हणून कोणाक तरी सांगूंक जाय न्हू। तेंचे आमचे चड तेंची गाडी वयता कदंबा। हां कदंबाच्यो होत आसता रातचे दीस। हां तेंची गाडी तांकां पडोंकूच ना। गाडा गुडू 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 जायत रावता। गाडी अशें हालता सगळी ह्या वाटेन त्या वाटेन। ना तरी पूण ज्यो कदंबा आसा त्यो गव्हर्मेंटाच्या अंडर, पूण तुमची प्रायवेट गाडयो काबार जाता न्हू। जाता म्हणजे आमी कितें थंय चडशे वचना न्ही। चुकून कोणाचें लगेज बिगेज जाल्यार आमी घेवन चल्ले भितरल्यान। आनी हांगा भितर सरता थंय? भितर सरता ते थंय येता पळय पळयना। हय तेंचे कोणचे कोणाच्या अंडर आहा ते रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवंक जाय। ते तेंचें काम न्ही। सांडलेले आहा कोण पळयना। म्हणजे सरकारान पळोवंक जाय अशें दिसता तुमकां? सरकारचें काम न्ही। उदक भरलें उदक वचपाक वाट ना। सगळे खळयो सगळे भरलेले खळयो। ह्यो खळयो वाट ना। म्हणजे पॅक जाता। पावसान सगळी बुट्टी येता। लोकांक पावसान चलपाक त्रास। काय हे करूना उदक वचपाक। तुजें नांव कितें? म्हजें नांव शब्बीर। शब्बीर मकानदार। ह्या थळाव्या टॅक्सी चालकांनी सांगल्या प्रमाण आमच्या मुखार दिसण्याक येता कदंबा बशींचो म्हापसा वटेचो कावंटरा कडलो जागो। हे पॉटहोल तर एकदम घातक अशेंच जावन रावल्या आनी हाची दखल घेतलेली ना अशेंच आमकां समजता। प्रायवेट बशी बरोबरूच कदंबा बशींचो ह्या फोंडकुलांनी खिळखिळो जावपाची वेळ आयल्या। कशे बशे हालत ढलत ह्यो बशी ह्या फोंडकुलां पासून पार्क वतना आमी पळयता। चलत वयतल्या लोकांकूय हाचो बरोच त्रास जाता। अशी वयर सकयल सर्कस करतना ह्या बशींचें सस्पेन्शन पार मोडपाक पावलां आसतलें। एके वाटेन बशींचो यो वच सुरू आसा आनी मदल्या मदीं लोकांकूय ह्या वाटेनच्यान त्या वाटेन वचपाचें पडटा। येरादारी करपी लोकांक किंवा बशीक कंट्रोल किंवा मार्गदर्शन करपाक ना हांगासर कदंबाचे अटेंडंट आसा ना एकूय ट्रॅफिक पुलीस हांगासर दिश्टी पडटा। लोकांचो जीव आनी सुरक्षा राम भरोशेच सुरू आसा। एखादो अपघात घडलो आनी कोणाकूय दुखापत आनी कॅज्युअलिटी जाल्यार हाका कोण जबाबदार आसतलो होच एक मोठो प्रश्न उबो रावता। चडांत चड कदंबा बशीक हो त्रास जाता म्हणटकीर कदंबा महामंडळान हाचेर जतनाय घेवपाक बरी पावलां उखलची पडटली। अशीं फोंडकुलां सबंद बस स्टँडा परिसरांत लोकांक अडचण करतना आमकां दिसता। हो पळयात कदंबा बस स्टँडाचो भायर वचपाचो रस्तो आनी ही दुर्दर्शा अवतिकाय तर लोकांचें कंबर मोडोवन उडोवपाचोच अशें आसा। कदंबा तशेंच प्रायवेट बशी बरोबरूच स्कूटर मोटरसायकली ह्या त्रासाक बळी पडटा। लोकांचे सुरक्षेचो प्रश्न हांगासर उप्रासता। जीव मुठींत धरून कशे बशे लोक आपापल्या घरा वचपा खातीर तडजोड करतना दिश्टी पडटा। कांय ड्रायव्हर आनी क्लिनर आपलें आंग दुखता अशें सांगता पूण मुखार येवन उलोवपाक तयार ना। जळीमळी पडलेल्या ह्या फोंडकुलांनी सबंद कदंबा बस स्टँडाची अवतिकाय जाल्ली आसा। गोंय राज्याच्या राजधानीचो हो बस स्टँड हांगासर गोंयभरांतल्यो तश्योच भायल्या राज्यांतल्यो बशी आनी गाडयांची येरादारी आसता।
एका दिसाक सरासरी 500हून अधिक फक्त बशीच यो वच करतना आमकां दिसता। तर अशी दुर्दशा पळोवन संबंदीत खात्याचेर किंव येता अशें लोक उलयता। तेन्ना आमच्या PWD खात्यान नव्यान रुजू जाल्ले मंत्री दिगंबर कामत हांणी ह्या गंभीर आनी धोक्याचे जावन राविल्ल्या पॉटहोल्स बेगीच्या बेगीन भरून काडून हे रस्ते सुरळीत करपाची गरज आसा। लोकांची भलायकी आनी गाडयांचे फिटनेस सांबाळपाक संबंदीत खातें जाता तितल्या बेगीन कार्य करतले अशी विनवणी तशेंच आशा बाळगिता। तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं।